जे न्यूज चल्ला पे आमकां लोकांक जे डेथ जायता आनी वाडत आसा लॉकडावन जावपाकूच जाय बट एक शॉर्ट टर्म लॉंग लॉकडावन जाल्यार बरें आनी हेजें कितें बरें सोल्युशन काडल्यार बरें जातलें चड गॅदरींग जाता तें जावपाक जायना आनी मदें एक टायम टेबल सगळ्यांक दिवपाक जाय अमके टायमार रोवपाक जाय अमके टायमार भोंवक जाय आनी एक दीस भोंवन दोन दीस भोंवन फॉलोअप जावपाक जाय आयज हें हो ट्रेडर ओपन जाय फाल्यां दुसरो ट्रेडर ओपन जावं तशें कितें जावपाक जाय लॉकडावन एक्चुली पब्लीक शूड अंडरस्टँड द रिस्पॉन्सिबिलिटी एंड इट वॉज अ वेरी सरप्रायजींग सो द सी एम हॅज मेन्शन दॅट ग्रॉसरी शॉप इज इवन ओपन बट देर वॉज अ बीग क्राउड इन द मार्केट अराउंड द वेजिटेबल मार्केट एंड द ग्रॉसरी शॉप दॅट शूड नॉट हॅपन यू शूड हॅव अंडरस्टूड वॉट द सी एम हॅज सेड एंड दे शूड नॉट मेड अ क्युअर सो दॅट वॉज अ वेरी रॉंग पार्ट ऑन द पब्लीक दॅट वॉट आय थिंक आतां मस्त लॉकडावन आतां जावपाकूच जाय कारण म्हटल्यार आतां आमच्या गोंयांत जर केसीस पळयत जाल्यार डे बाय डे एवरी डे वाडत आसा केसीस आनी हितून लोक मेन म्हटल्यार सपोर्ट करिना हांगा म्हटल्यार लोक मास्क घालना मॅक्झिमम खंयच्यान पळयत जाल्यार लोक मास्क हांगा आतांच फुडें पळय लोक मास्क घालना विदाउट मास्क लोकांक पडलेलेच ना आतां गव्हर्मेंटान आयज काल डिक्लेर केलां सीएमान गोव्याच्या सीएमान डिक्लेर केल्लें आसा की लॉकडावन फायव डेज न्हय मिनिमम 15 डेज करचें ही चेंज जी चेंज जी आसा ती ब्रेक जावपाक जाय एटलीस्ट 15 डेज लॉकडावन करपाचें हांव मागतां आनी लोकां कडेन सगळ्यां कडेन मागता की तुमी आपआपले आपूण कॅर घेया अशें की गव्हर्मेंट तुमकां पळोवचना हेजेर काय फाल्यां कितें जाल्यार आपल्याकूच त्रास असो आपल्या फॅमिलीक त्रास आपल्याक त्रास आपूण हेजेर कितें तरी हेजेर कितें तरी आपूण डिसिजन घेवपाक जाय आनी आपूण सेफ रावपाक जाय आनी लोकां कडेन सगळ्यांनी मागता फ्रायडी तुमी भायर सरनाका आनी शॉपांय पण सगळ्यांनी आयच्यान बंद दवरची सगळ्यांनी मागता आनी सगळ्यांनी आपआपले कॅर घेवचे सगळ्यांनी जशें वाडटा त्या प्रकारे पार्शल लॉकडावन तर जायत फूल लॉकडावन केल्यार तरी रेवेन्यू सगळी हे जातले इकनॉमी सारखी पडटली सो इन द व्यू ऑफ दॅट आय थिंक पार्शल लॉकडावनूच बरें आनी लोकांनी सुद्दां आपले काळजी घेवचे नाका जाल्ले तेन्ना भायर सरचे न्हू गरज पडल्यारूच भायर पडचे मास्क घालचे सॅनिटायझर यूज करचे हांव इतलेंच सांगतलें म्हणजे कितें आसा जे कितें लॉकडावन केला पळय तें बरोबर आसा म्हणल्यार पळय ते लोक आतां पळय अशी गर्दी करता पळय तशी गर्दी करपाक जायना सिस्टमेक आसपाक जाय एक सिस्टम आसपाक जाय आतां पळय लास्ट टायम लॉकडावन केलें सगळे रस्त्यार पडले सगळे भिकेकले तशें धांवपाक जायना आतां पळय लॉकडावन जें कितें सिस्टमॅटीक आसपाक जाय आमची सगळीं शॉपां ओपन आसा पळय अशीच ओपन आसपाक जाय म्हणल्यार लोकांनी मातशें डिस्टन्सींग पावपाक जाय गर्दी करपाक जायना हेंच एक रिक्वेस्ट आसा नाल्यार परते पसून गेल्या परते जाले पळय तशें जाता आमकां सगळ्यांक न्हिदचें पडटलें ताका लागून एक रिक्वेस्ट आसा सगळ्या लोकांक रिक्वेस्ट आसा गव्हर्मेंटान केला पळय तें खरेंच बरें केलां म्हणल्यार तुमी न्हू फक्त डिस्टन्सींग पाळा मागीर फुडें आमकां बरें जातलें तशें पाळना न्हू जाल्यार आमकां घरान न्हिदचें पडटलें हेंच हांव सांगूंक सोदतां इतलेंच एक आमकां मार्केटांच्यान वास्को मार्केटांच्यान हांव इतलें सांगूंक सोदतां एक रिक्वेस्ट आसा तुमचे कडेन तुमी जें करता पळय ती गर्दी मात करूं नाका डिस्टन्सींग पाळून हेंच करा सगळ्यांक फायदो आसा तितून आनी गव्हर्मेंटान केल्यार खरेंच बरें केलां अशेंच आसूं न्ही अशेंच बरें आसा आनी लोकांक तें सामान मातशें लिमिटेड घेवपाक जाय तशी गर्दी करपाची न्हू घेवपाक सामान आनी कितें जायतेच घेवपाक जाय अर्जंट करता लॉकडावन हेच ओपन आसा पास न्हू सद्याच आयच्यान जातले सुरू तेजे व्यूज कितें तुजे लॉकडावन जालें हें बरेंच जालें हें आतां लॉकडावन हें हेजे पयलीं जावपाक जाय आसलें दिसा 30-40 लोक मरता न्ही तेजे पयलीं जावपाक जाय आसलें हें आतां सीएमान केलें तें बरेंच केलां वायट म्हणना वेपारकारांक मातशे त्रास जातले पूण मनीस बरो आसा जाल्यार वेपार जातलो बरो जातलो न्ही आनीक वाडोवंक जाय काय 3 दीस आतां ह्या 2-3 दिसां आतां कशें कितें सीएमान सांगलां त्या प्रमाण 2-3 दीस लॉकडावन म्हणलां तेणें पूण तेगेर आनी वाडोवपाक पडल्यार वाडयल्यात बरें लोकांनी तर म्हाका दिसता हांवें आमच्या वेपारी तर्फे वेपारी तर सांगता अशें लोकांनी कितें सोशल डिस्टन्स बीन दवरून लोक आमच्या मार्केटाचे तर लोक मास्क आनी सोशल डिस्टन्स गिरायक सुद्दां तस ते पद्दतीनूच करता लागून केला लॉकडावन केला ते बरें केला कित्याक गेले वर्सा साकून हे फाटी खूब मातशे डिफिकल्टी हे आसा चडूच वाडपाक लागला लोक बी चड हे जावपाक लागला ताका लागून सगळे आमी सगळे जाणांक हे करता आनी आमी सोशल डिस्टन्स आनी हे सगळे सारके बाजारकारां सगळे आमी मेंटेन करून हे करता आनी ते केला ते बरेंच केला कित्याक लागून ते मातशें ते ना जाल्यार ते जायना कित्याक हें अशें मातशें ब्रेक मेळ्ळ्यार मातशें लोकांक मातशें हें जाता न्ही बाबा कितें तरी आसा म्हणून
तेका लागून ते आता हे केला आणि बरे गेला लोकांनी सगळ्या लोकांनी हे बरे भाषेन हे करपाचे तेंका हे किदें आहा ते।